जेजू आमच्या तुझी सोशी धावून धावून आम्ही येता तुझे बेसांव आमकां मागता तुझे बेगीत आमी लिपता जेजू आमच्या तुझे सोशी धावून धावून आमी येता तुझे बेसांव आमकां मागता तुझे बेगीत आमी लिपता. सगळ्यांक तुमकां आयचो दीस बरो मागता आनी आख्खो सुमान भाग्यवंत आंतोनीच्या नांवान सोबीत गायन आमी आतांच गायलां. जेजू आमी तुजे सोरशीं येता. ह्या संवसारांत आमकां एकूच आदार म्हणटा तो स्वर्गार पावूं बापाशी पावूं जेजू. जेजूनूच सांगलां हांव वाट सोत आनी जिवीत. ताचोच मार्ग आमी आपणावया. ताणें आमचो मोग केला आनी अगणीत मोग ताणें दाखयला आनी ह्याच दिसांनी ह्या सुमानान आमी तो नियाळटल्या. ह्याच मोगाक ताचे विस्वाशी रावूंक मागुया. आयचे मिसाचे भेटेन आमी मागतले हांव मिना फेर्नांदीश जे खातीर मागतना रिता डायस तशेंच ताच्या कुटुंबा खातीर पॉल आनी क्लेता गॉयस हांच्या भलायके खातीर अदी करून मागूंक लायता. तशेंच आंद्रेजा डिकुन्या आनी ताच्या कुटुंबा खातीर अविनाश वालेराचो बर्थडे ताचे खातीर मागुया. जायत्यांनी आपली मागणी घालूंक लायल्या ती मिसाचे भेटेर. तांचे खातीर उगडास करुया. एकलो एक वरोस जालें सांवड्डेचो मायज सांवड्डेचो वरोस मायज जालें बेकार आसा मागूंक लायता. पारोडा हांगासरलो एकलो कोवीड पिडेंतलो आपूण बरो जाल्ल्या खातीर दुनिया देवाचे उपकार आठयता. तशेंच एक तरणाटो भायर वचपाचें करता. दोग जाण तरणाटे तांचे बरे भशेन जावंक मागूंक लायता. दोग जाण वस्तुऱ्यांनी आपल्याक भुरग्याचें देण्या खातीर मागूंक लायलां. आनीक एकली दोग जाणांनी पाड बरो भाशेन जावंक मागूंक लायलां. आनीक दोग तीग जाणांनी आपले भलायके खातीर खेरीत भाशेन बिगडलेली आसा मागूंक लायलां. तशेंच 2 ल्हान भुरगे तांची भलायकी बिगडलेली आसा. खेरीत भाशेन ह्या भुरग्यां खातीर इस्कॉलाचे भुरगे खेरीत भाशेन तांचे खातीर मागुया. आनीक एकली वस्तुरी भायर वचपाचें करता कितें आडखोड आसा जाल्यार पयस जावंक मागूंक लायता. आनीक एकलो तांची कोर्ट केस 30 वर्सां जालीं चालू आसा ती सोंपोवंक मागूंक लायता. आनीक एकली वस्तुरी आपल्या गोरकाराक खातीर सर्वीस गेल्ली आसा मागूंक लायता. आनीक एकली वस्तुरी दोग जाण वस्तुऱ्यांनी विजा खातीर अर्ज केल्लो आसा वरोस मायज जालीं मागूंक लायता. आनीक एकली एक तरणाटें दोंपराची पडून इलाज चलूंक जायना मागूंक लायता. आनीक एकल्यान घराक घालूंक सोदता जायत्यो आडखोडी आसात त्यो पयस जावंक मागूंक लायता. आनीक एकलो ल्हान भुरगो ताची भलायकी बरी ना ताचे खातीर मागूंक तांची घरचीं आवय बापूय लायता तांची आनी ह्या गरजो आमच्यो आसात भाग्यवंत आंतोनी मुखार घालून मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. मोकाल बाबा भयणो आमी पवित्र सातोळ्यांत आसाव. जेजूचें कोश्ट मरण ह्या दिसांनी आमी नियाळटाव. जेजूचें कोश्ट मरण ताच्याच नीज पाटलावदारान जुदासान ताका फावो केलें. जेजूचो सांगात सोडून कांय दुडवांचे आशेक लागून जेजूक विस्वासघात ताणें केलो आनी दुस्मनांक सांगात दिलो. आमी जुदासा पोरी न्हय पूण हेरां शिसां भाशेन जेजूचे शिकवणेक आनी जेजूक विस्वाशी रावूं ताचे नीज गोवाय आमी जावं ह्या मिसान मागुया. 12 मदलो जुदास जेजूक अनुपकारी जालो. जेजूचो घात घेतलो. आमी जायते फावट साबार भासांनी
पवित्र सोबेक जेजूच्या शिकवणीक देवाच्या उतराक आमी अनुपकारी जाल्या. बोक्षणे मागुया. बापान आमचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुताक दिलो. ह्या बापाच्या मोगाक जेजू आमी भोव अनुपकारी जाल्या. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. पातकांतली आमकां नितळ निर्मळ करूंक तुवें जेजू तुजें रगत वारयलें आनी खुर्सार तुजो प्राण सोडलोय. हें तुजें रगत आनी मरण आमच्या जिवितांत निर्फळ जावंक दिवं नाका. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. पवित्र आत्म्यान आमकां ओतम्या कुडी सयत पवित्र केल्ली पूण पातोक करून हें ताचें जिवें मंदीर आमी बोश्टायलीं. जेजू त्याच पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमकां लासून दी. नव्यान शुद्ध निर्मळ बापाचीं भुरगीं जावं दी. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदार सासणाच्या देवा, जेजूच्या कोश्टा मरणाचो समारोह फावो त्या मनान करून तुजें बोगसणें आमी जोडूंक पावूं. आमच्या स्वाम ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजाइयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जुव्यानो मोचे आयकून घेयात. पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दियात. हांव जल्मुचे आदीं सोर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांसून ताणें म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. तोरसादी सारकें ताणें म्हजें तोंड केलें आनी आपल्या हाताची सावलेंत म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलोल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोट्यांत लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हळें, तूं म्हजो चाकर, तूं म्हाका व्हडवीक हाडटलोय. पूण हांव असो चिंतालो. हांव निर्फळी वावुरलो. बेश्टोच हांवें सोंकलो म्हजो जीव जोरोयलो. तरी आसतना सोर्वेस्पोर म्हजे हक सांबाळटलो आनी देवाच्या हातांत आसले म्हजें इनाम. सोर्वेस्पोराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो. म्हजें बळ म्हळ्यार म्हजो देवूच. हांवें ताची सेवा करूंक, जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल पोरजेक नव्यान ताका एकठांय करूंक, म्हजे आवयच्या कुसव्यांत सोर्वेस्पोरान म्हाका आकारलो. तर होच सोर्वेस्पोर म्हाका आतां म्हणटा, तुवें म्हजी सेवा केल्यार पुरो ना. जाकोबाची कुळां नव्यान उपजयल्यार पुरो ना. इस्रायलाच्या उरलोल्या लोकांक परतून हाडल्यार पावो ना. पूण प्रितुमेच्या शिमापोरयान म्हजी सोडवण पावोवचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. म्हणुया, म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. तुका शेरोणा येता सोर्वेस्पोरा, म्हाका कधीच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडोय, म्हाका निवार, म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कर. जबाब, म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. सोर्वेस्पोर म्हजें खडप जा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो. देवा म्हज्या नश्ट्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दोनया, तूं एकलोच म्हजो बोरमासो. म्हजे तोरणे पिरायेतावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मातावन तुजेरूच पातयोन आयला. आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखताय. जबाब, म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. म्हजें ओंठ तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दिसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा, म्हजे तोरणे पिरायेतावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. आजून पर्यान तुज्या ओचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसां. जबाब,
मोचे ओंड तुझे प्रमाणिकपण परगटले. सगळी उबी रावया. नोमान आमच्या राया, तूं बापाक खालतो जालोय. शांत मेंढऱ्याक मारूंक व्हरतात तसो तुका खुर्सार मारूंक वेलो. सर्वेश्वर तुमचे इसवे आसू. तुमची सोबे आसू. जोवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ तोमा. मोहिमा तुका सोम्या. जेवणाक बसलेले आसतना जेजू खोती बरी जालो आनी हाची गोवाय दिवन ताणें म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगतां, तुमचे भितरलो एकलो म्हजो घात घेतलो. तो कोणाची खबर करतालो काय म्हूण दुबावून शीस एकामेकाक पळोवंक लागले. ताच्या शिसां मदलो एकलो जेजू मोग करीतो. जेजूच्या ओड्ड्याक तेंकून आसलो. देखून शिमांव पेद्रून ताका खुणा करून म्हळें, तो कोणाची खबर करता. आनी ताणें आपली तोकली जेजूच्या वड्ड्याक बागावून ताका म्हळें, सायबा तो कोण. जेजून परती पाळ केलो, जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दितलो तोच तो. आनी उंड्याचो कुडको बुडोवन ताणें जुदासाक शिमांव इस्कारियोताच्या पुताक दिलो. उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. जेजून ताका म्हळें, तूं करूंक वेताय तें बेगीच कर. कित्या पासत ताणें ताका म्हळें, हें जेवणाक बसलेल्या दुसऱ्या कोणाकूच समजोंक ना. जुदासा लागीं पंक्तीची गांठ आसली देखून परबेक आमकां गरजेचें तें घे, वो गरिबांक कितेंय घाल, अशें जेजू ताका म्हणटा म्हूण कांय जाणांक दिसलें. म्हणटच उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत तो रोखडोच भायर सरून गेलो. रात जाल्ली. तो भायर वेतोच जेजून म्हळें, आतां मनशाच्या पुताक मोहिमा मेळ्ळी आनी ताचे सोबें देवाक मोहिमा मेळ्ळी. देवाक ताचे सोबें मोहिमा मेळ्ळी जाल्यार देवूय ताका आपणा सोबें मोहिमा दितलो आनी रोखडोच ताका मोहिमेवंत करतलो. म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो, आनीक थोडोच वेळ तुमचे सांगाती आसा. तुमी म्हाका सोदतेल्यात, पूण जशें हांवें जुदेवांक सांगलां, जंय हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जायना. शिमांव पेद्रोन जेजूक म्हळें, सायबा तूं खंय वेताय. जेजून परती पाळ केलो, हांव वेतां थंय तूं आतां येवंक शकनाय, पूण मागीर येतलोय. पेद्रोन ताका विचारलें, सायबा कित्याक हांव तुजे फाटल्यान आतां येवंक शकना. तुजे पासत हांव म्हजो जीव दिवंक तयार. जेजून ताका जबाब दिलो, होय, म्हजे पासत तूं जीव दिवंक तयार आसाय. हांव तुका सोत सांगतां, कोंब्यान 7 घालच्या आदीं 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ महानये. वाकणी तुका क्रिस्ता. मग भाव भयणीनो, ही घडणी कांय वर्सां फाटीं वर्ल्ड कप फुटबॉल ह्या सर्तींत घडलेली. फुटबॉल खेळांत इताली आनी सावथ कोरिया, दक्षिण कोरिया ह्या देशां मदें मॅच आसली, खेळ. आनी हो खेळ सावथ कोरिया, दक्षिण कोरियाचो देश जिखलो ही गेम, मॅच. आनी बलिश्ट पंगड फुटबॉलान इताली पिड्ड्यार जालो आनी ते सर्तींतलो वर्ल्ड कप ह्या वर्सा सर्तींतलो भायर पडलो. सावथ कोरियाचो प्लेयर आनी तांकां गोल केलो, त्याच गोलान ते जिखले सावथ कोरिया. आनी इताली देश हारवलो आनी वर्ल्ड कप सर्तींतले त्या वर्सा भायर पडले. हो गोल करपी दक्षिण कोरियाचो आन जुंग वान खेळगडो, ताणें तो गोल केल्लो जैतिवंत जावपाक. आनी इताली देशाक मोठी लॉस जाली. हो एक सादो देश, खेळान फाटीं मुखार न्हय, आनी आमकां हेज्या व्हडल्या बळिश्ट पंगडाक हारोवप म्हळ्यार संवसारा मुखार मातशी लॉस कशी जाली तांकां. हो खेळगडो आन जुंग वान सावथ कोरियाचो इताली देशांतल्या एका क्लबाक
पेरुजिया ह्या क्लबाक फुटबॉल खेळटालो आनी आपल्या देशाक हारयला ताचो ताणें गोल मारून हें पळोवन त्या क्लबाचो मॅनेजर लुसियानो गॉसी हाका राग चडलो आनी तो पिशा भाशेन कितें उलोवंक लागलो. तो म्हणूंक लागलो आन वान हो खेळगडो आमी ताका ताचो कॉन्ट्रॅक्ट ताची कबलात आमच्या क्लबाची रद्द करता कॅन्सील करता. ह्या फुडें तो आमच्या पंगडान नाका. आमच्या पंगडा आमच्या देशाक ताणें लजेक घातलो असो पिशा भाशेन कितें उलोवंक लागलो. व्हडली न्यूज दुसऱ्या दिसा पत्रांचेर टीव्हीचेर आयली आनी हें ताचें उलोवप आयकून लोकांन सगल्यांनी ताची टिका केली. आरे तूं उलयताय तें कितें पिशा भाशेन. तो खेळ्ळा तो आपल्या देशा खातीर तुज्या क्लबा खातीर तो खेळोंक ना. आपल्या देशाक नांव हाडपाक आपल्या देशाचो मान राखपाक तो खेळ्ळा आपल्या देशा खातीर. देशाचो प्लेयर कसो खेळ्ळा तो तुज्या क्लबाचो कसो खेळोंक ना. आनी देशा खातीर खेळ्ळा ताणें कांय वायट करूंक ना. अपमान तुका करूंक ना. तो खेळ आनी तूं मॅनेजर जावन हें तुका समजना. इतालीच्या देशान ताचेर टिका केली. तेन्ना दुसऱ्या दिसा तो मातसो थंड पडलो आनी म्हणूंक लागलो ओके आय वील विड्रॉ माय स्टेटमेंट. आनी हांव म्हजो विधान उलयलां तें फाटीं घेता. ताचो कॉन्ट्रॅक्ट हांव चालू करता. ह्या फुडें तो खेळटलो आमी ताचो कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू करता. तेन्ना आन वान हाणें ताका सांगलें तूं म्हजो कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू कर नाल्यार ना कर पूण हांव म्हजो कॉन्ट्रॅक्ट हांव रद्द करता. हांवूच कॅन्सील करता. हांवूच तुज्या पंगडाक आनी तुज्या क्लबाक आनी ह्या फुडें हांवूच खेळोन. म्हाका तुज्या क्लबा परस म्हजो देश म्हाका व्हडलो. म्हज्या देशा खातीर हांवें बरी कामगिरी करूंक जाय. हांव बरो खेळूंक जाय. त्या खातीरूच हांव खेळूंक आयिल्लो देशा खातीर. तुजें बरेंपण चिंतून तुज्या क्लबाचें बरेंपण चिंतून हांव म्हज्या देशाक घात करूंक शकना. अशें आन वान ह्या खेळगड्यान बरो जाबाब दिलो आनी सगळ्या संवसारान ताची तोखणाय केली शाबास केली. चिरवीस सोडली. आपलो कॉन्ट्रॅक्ट कॅन्सील केलो आपणेच. कित्या खातीर देशाचें नांव राखपाक देशाचो मान राखपाक देशा खातीर निश्ठावंत म्हूण दाखयलो. लॉयल ही रिमेन लॉयल टू हीज कंट्री. शिरवीस न्हय दुडू न्हय म्हजो देश पयलो. भायल्या देशांतले लोक असोच तांकां तांचो देशाचें व्हडपण म्हळ्यार पयलें मागीर सगलें. आमचे भाशेन संस्कृत भाशेन एक बरी म्हणणी आसा जनन जन्मभूमी स्वर्गदापी गरीयसी म्हूण. स्वर्गा परस म्हजी जल्मभूंय म्हजो गांव म्हजो देश म्हाका व्हड. जनन जन्मभूमी स्वर्गदापी गरीयसी संस्कृत भाशेंतली म्हणणी. भायल्या देशांत ह्या आन वान हाणें तें दाखयलां. पयलो म्हजो देश पयलो म्हजो गांव मागीर हांव. आमकां सगल्यांक एक बरी करून आमकां हिंदीच्यान देख आमचें पत्तें पयलो हांव मागीर गांव. ते गांवाचें मागीर कितेंय जावं पयलो हांव. मी माय सेल्फ. हिंदी फिल्मान एक असो डायलॉग आसा सो में 80 बेईमान फिर भी मेरा देश महान. नाना पाटेकराचो कितें तो डायलॉग. सो में 80 बेईमान फिर भी मेरा देश महान. 100रांतले 80 जाण बेईमान बदमास तरी पूण म्हजो देश महान व्हड. हिंदी फिल्मांतलो एक फामाद डायलॉग. हें आमच्या देशान हे सगळे तेगे भाशेन बदमास हो बेईमानपण आमच्या देशान दिश्टी पडटा. पयलो हांव पयलें म्हजें बरेंपण म्हजो फायदो पयलो मागीर दुसरें. हो खेळगडो आन वान आपल्या देशाक विस्वाशी रावलो. हांव म्हज्या देशा खातीर खेळटा. म्हज्या देशाक हांव घात करचो ना. तांच्या क्लबाक एका खेळटा म्हूण इतालीच्या आपल्या देशाक मुखार व्हेलो. खेळान जिखोवन दिलो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी एक खबर आयकली जेजू खुंती बरी जालो म्हूण आमी आयकलो. कित्याक
आपल्याच बरोबरचो 12 मदलो एकलो आपलो घात घेवपाक आयज फुडें सरला, जुदास इस्कारियोत, आनी तांकां सांगता तुमचे मदलो एकलो म्हजो घात घेतलो, कित्याक? पयशांक लागून. जेजू जाणा आसलो पयशां खातीर आपल्याच गुरूक ताच्या ताटान बाराबर जेयतालो, 3 वर्सां ताच्या बाराबर आसलो, ताचोच घात घेवपाक मुखार सरलो. जेजू ताका इतलो पातयेल्लो पंक्तीची गांठ ताचे लागीं आसली म्हूण आमी आयकलां. म्हणजे तो ट्रेजरर आसलो तांचो. ट्रेजरर आमी कोणाक कोत्ता? जो मनीस विस्वाशी आसा, खात्रेचो आसा पळय, ताका चोरा लागीं आमी चाई दिना तिजोरेची, तो खाली कोत्तलो. आनी खरेंच जुदास बरो आसलो. ह्या 12 मदें पयलो जुदास म्हणटा तो एकलोच बरो आसलो अशें ह्या बायबलाचे जाणार मनीस आमकां सांगतात. सगळे दुसरे 11 जाणांक कसलो ना कसलो डिफेक्ट आसलो, पूण जुदासाक न्हय. त्याच खातीर जेजून ताका ही जबाबदारी मोठी दिल्ली, ट्रेजरर केल्लो, व्हडलें पद ताका दिल्लें. आमचे जाणार बायबलाचे एका आपोस्लाचें, जेजूच्या 12 मदल्या आपोस्लांचें एकल्याचें वर्णन बरे भशेन करतात, सर्वे कसो तांणी करून. ते म्हणटा पेद्रू एक उडवुडो कसो चिंती नासतना उलोवपी, जशें त्या पेरुजियाचो क्लबाचो मॅनेजर लुसियानो गॉसी कांयच्या कांय उलयलो आपल्या त्या प्लेयरान गोल केल्या उपरांत आपल्या क्लबाच्या. पेद्रूय तसोच चिंती नासतना उलोवपी, आंद्रे मस्को मारपी, फुलोवपी आनी ह्याची ताची वळख करून दिवपी. जाकोब आनी जुआंव हे 2 जाण भाव व्हडलीं पोतां सोदपी, म्हाका उजव्याक आनी दाव्याक बसोवंक दी, आपल्या आवयक घेवन जेजूची फावोर मागोंक आयिल्ले. व्हडपण सोदपी ते, हो तांचो डिफेक्ट. फिलीप आनी बार्तोलोमेव बिजूड बेकरे, मुखार सर उलोवपी न्हय. उर्बेवंत शिमाव हो एक टेररिस्ट कसो आकांतवादी, फुरफुरपी, हो ताचो डिफेक्ट. थॉमास दुबावाचो मनीस, कितें दुबावानूच पळोवपाचो. मातेव टॅक्स कलेक्टर, पयशे हात मारपाचो. जाकोब आनी तादेव हे आपोस्लो बेश्टे नांवाचे कशे आसले हे जाणार सांगतात बायबलाचे. आनी एकलो सारको आसलो तो जुदास. म्हणून आयज निमाणें कितें जालें? पत्तें जालें. बरो आसलोलो खोटो जालो. त्याच खातीर बरो आसलोलो देखून जेजून ताका ही व्हडली जबाबदारी दिल्ली. आनी आयज तो बदललो जेजूचेरूच. ताकाच विकपाक तयार जालो. कित्याक आमकां मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 26व्या वेसोरान 14 ते 16 वळीन आमकां अशें मेळटा. तेन्ना 12तलो एकलो जुदास इस्कारियोत नांवाचो मुखेली याज्ञिका थंय गेलो आनी ताणें म्हळें, हांव ताका तुमचे आदीन घालीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात? म्हळ्यार जेजूक तुमकां हांव दीन जाल्यार कितें दितल्यात? तांणी ताका 30 रुपयाचे नाणें मेजून दिले. 30 सिल्वर कॉयन्स घेतले. पयशांक लागून आपली निश्ठा, आपली लॉयल्टी, आपलो विश्वास आपल्याच गुरूक घात केलो. आनी तो दीस थावन जेजूक धरून दिवंक तो बरो सोयोग पळोवन आसलो. आठ वरांचेर सुमार बरोबर जेवला. हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दितलो, पळय तोच तो म्हजो घात घेतलो. 8 वरांचेर जेवला जेजू बराबर आनी भायर वचून तो ह्या मुखेल याज्ञिकांक फारिजेवांक तांकां जॉयंट जालो. आमचे राजकारणी करतात हे पाटयेंतलो ते ही चेंज दीस पार्टी ओवरनायट. रातीकूच तांचो जालो. हे पाटयेंतलो भाग्यवंतांची पार्टी सोडून गुंडांचे पार्टयेंत तो जॉयंट जालो. आनी तांकांच घेवन तो पलटण घेवन जेजूक दाखोवपाक तो दांडे तोणके घेवन ते शिपाय जेजूक धरूंक आयले. जेवला आतांच 8 वरांचेर मदयांत जाता म्हणसर तांकां घेवन तो आयलो. तांचे पार्टयेन गेलो. तांचो जालो तो. आमचे फुडारी करतात ते भाशेन रातयां भितर पार्टी चेंज. दुसरे पार्टयेचे मनीस ते. कित्याक? पयशांक लागून. व्हडलो पोर्टफोलियो मेवता ते पार्टयेन गेलो जाल्यार पयशे मेळटात. तीही पार्टी आसा, लोकांची मतां आसात ते मारूंक झक.
म्हाका फायदो जाता. जुदासाक 30 नाणे मेळ्ळे, म्हजो फायदो जालो. जेजू मरोंक, म्हजो गुरू खावं, म्हाका फायदो. आमचे आमदार मंत्री तेंच करतात. रातयां भितर ओत बा घेवन सोपूत घेवन मेकळे ते दुसरे पार्टयेचो. दुसऱ्या दिसा न्यूज मागीर हेंच जुदासान केलें. ही पार्टी सोडून पक्ष बदलप ताणें केलें. कित्या खातीर? पयशां खातीर. आनी हे पयशे ताका बऱ्याक पडले ना. आमकां बायबल सांगता 27व्या वेसोरान ताणें गोळ घेतलो. ते पत्ते दिवपाक पयशे गेलो तो, ताणें ते घेतले ना. आमकां नाका ते पयशे, ते रोखताचे. आनी ताणें ते थंय शेवटून उडोवन एके भाशेन वचून ताणें गोळ घेतलो म्हूण आमी आयकलां. आनी गोळ घेवन ताचें कितें जालें? आमकां धर्मदुतांच्या इतिहासान पेद्रूय खबर सांगता. पयलो आवेसोर 18वे ओडीन खोटेपणाचे दुडू घेवन ताणें एक शेत घेतलें. तो तकलेन खाला पडलो, म्हळ्यार जुदास. मोदें फुटलो आनी ताच्यो आंतकिड्यो भायर सरून शिंपडल्यो. जेरुसलेमांत रावतल्या सगल्यांक हाची खबर पावली. आनी अशें ह्या शेताक तांचे भाशेन हाकेलदेमा म्हणजे रोक्ताचें शेत म्हूण नांव पडलें. हे पयशे घेवन शेत घेतलें आनी गोळ घेवन तो थंयच उरलो. ताच्या आंतकड्यो भायर सरल्यो म्हणजे तो थंयच कुसलो. कोणें खबर करूंक ना ताची. ताका डिसेंट बरियल म्हणटात तो मेळूंक ना. ताची कुडीची एके भाशेन अदृश्टी मरण जालें. खावूंक पावलो ना. बायबलूच पुरावो आसा. ताचें हें जालें म्हूण पेद्रू सांगता. तो आमचे बराबर आसलो म्हणटा, पूण जेजूक धरून दिवपाक तो पयलो. बगाळ भाव भयणीनो, आयज एकामेकाचो घात घेवप, एकामेकाक नाकारप सोंपें जालां. कांय न्हू. सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां, घरा भायर भाव भाव, भुरगीं आवयक बापायक घात करतात. भाव भावांक, भाव भयण एकामेकाक घात करून जियेता. कोण कोणाचे उपकार आठयना. आनी हें चलता. घातकेपण दिसान दीस आयज वाडत चडत आसा. आपल्याच मनशांक आपणाकूच बरें केल्ल्यांक आयज मनीस विसरता. आमी घातकेपण करून एके भाशेन जायते फावट जियेता. जेजूक घात जुदासान घेतलो. आमचे मदले आयज कितले जाण पवित्र सभा सोडून, इगोर्ज मात कातोलीक इगोर्ज सोडून भायर सरलेले आसात. कित्याक? पयशे मेवता दुसऱ्या पंगडान भितर सरल्यार. आनी कितें वस्तू मेळटात, सर्वीस मेळटा, आनी कितें मेळटा. इगोर्ज मातेक तांणी फाट केल्या. इगोर्ज मातेचेर आयज आड उलयतात. सांतां भक्तांचेर आड उलयतात. एका काळार सांतां भक्तांची नोवेनां फेस्तां करताले वर्रान. आयज ते त्याच सांतां भक्तांचेर आड उलयतात. सांत भक्त ना म्हणटात, इगोर्ज मात ना म्हणटा. पाद्री कोण, बिश्प कोण, आनी कोण. आपलें जिवीत जियेता. कित्याक? फायदो. जेजूक सोडलो. आमचे गांव आयज आमी पाड घातल्यात. कित्याक? पयशांक लागून. आमची मोतां आमी विकल्यान पयशांक लागून. आमी बाजारान गेले जाल्यार 50 रुपयांची एक कितेंय वस्त घेतले जाल्यार, कांदे बटाटे 1 किल घेतलो जाल्यार आत्ते पत्ते करून आमी कांदे बटाटे वो टमाटां आमी आत्ती पत्ती करून पळयता. चॅक कोत्ता सारके आसा, कुसल्यात, बरे आसात जाल्यार. 1000 2000 रुपयांची वस्त घेवपाक जाय ती शॉपां आमी भोंवता. हें तें 4-5 शॉपां आमी भोंवता. ही बरी ना, ती बरी, खंयची घेवया, जावं ते कपड्याचें लुगोट वो कसलें. पूण एका उमेदवाराक विंचून काडपाक आमी तो कसलो कितें तें आनी कांय पळयना. 50 रुपयांची वस्त आत्ती पत्ती करून पळयता. पूण 5 वर्सां आमचेर राज चलयतलो, जावं लोकल वो व्हडलें गांवचें जावं कॉन्स्टिट्युएन्सीचें, तें आमी पळयना. मागीर आत्तो पत्तो आनी पळोवप ना. कितें पयशे पडल्यात बोल्सान, जालें. 85 रुपया वो 1000. एका मोता फाटल्यान एक 85 वो 1000 दिलो. आमी कोंत केलें. वो मनीस ताका म्हयन्याक पगार कितले मेळटा काय तें आमी कोंत करूंक वचना. इतले पयशे मेळटले ताका पगार, तेचें बरोवन येवपाक हें आमकां वांटा तें.
म्हणटा तो मागीर कितेंय करूं आनी तें चलता. गांव पाड आनी सगलें पाड. कित्याक आमी आमचें मत विकलें जुदासा भाशेन. पयशे मेळटा, फायदो म्हाका आनी कितें सायन मेवता एक, आनी कितें फायदो जाता, आमी आमचें विकलें. वस्तू आमी घेता त्यो बारीकसाणीन पळयता, पूण हो 5 वर्सां आमचेर कोण एक अधिकार चलयतलो ताका आत्तून पत्तून आमी पळयना. पयशे मेवल्यात. जुदासा भाशेन आमची इगोर. सो मे ऐसी बेईमान फिर भी मेरा देश महान. आयज 80च न्हू, सगळेच आमी तसले जाल्या. आयज व्हडली देख आमी खंय आसा, कसल्या बेसार कितें कोत्ता ती आमी चिंतूं. आनी हें आमचो बारीकसाणीन पळयलें जाल्यार आमी जियेता तो काळ आनी ही पिडा आमचे फाटल्यान लागल्या ती पयली जाल्यार आमी निमाण्या दिसांनी आसा कशें आमकां आमच्यान म्हणूं येता एके भाशेन. फिलिपकारांक बरोवन बरें सांत पावलो फिलिपकारांक बरोवन, तिमोथाक बरोवन दुसरे चिटीन तिसऱ्या वेसोरान बरें सांगता निमाणे दीस. तो म्हणटा हें मात जाणाजा, निमाण्या दिसांनी एक भिरांकूळ काळ येवचो आसा. मुनीस जातेले आप आपणाचोच मोग करतात तसले, आप स्वार्थी, मिजाशी, गोरवीश, देवनिंदक, आवयक बापायक आठपणान तसले, अनुपकारी, नश्टे, मोयपास व शांती नासलेले, बोगलांटी, निश्कळपण नासलेले, निष्ठूर, भलेपण नासलेले, घातकी, लॉज भिडा नासलेले, बोडायेन बोललेले, देवा परस कुडीच्या खुशांचो मोग करपी, शास्त्राचें भायलें रूप राखतात पूण ताचें बोळ सतमानीन तांतले असल्यांकूय पाट कर. सांत पावलो तिमोथाक बरोवन हे चिटीन हें सांगता. इंग्लीश भाशेन ताचें ट्रान्सलेशन अशें जाता. द लास्ट डेज, रिमेंबर that there will be difficult times in the last days. People will be selfish, greedy, boastful, and conceited. They will be insulting, disobedient to their parents, ungrateful and irreligious. They will be unkind, merciless, slanderous, violent, and fierce. They will hate the good. They will be treacherous, ghatki, reckless and swollen with pride. They will love pleasure rather than God. They will hold to the outward form of religion but reject its real power. आयज आमी कितें पळयता सोरभोंवती तें दुसरें आनी तिसरें ह्यो वस्तू सगल्यो घडलेल्यो आमी पळयता. त्या खातीर आयज आमी गंभीर जावंक गरज. सुमान सांतान आमी आसा, आमी पवित्र सातोळ्यांत आमी आसा. जेजूच्या कोश्टां मरणाचेर आमी नियाळ करता तेन्ना जुदासा भाशेन आमचेंय जिवीत जालां पयशांक आनी कित्या फायद्याक लागून आमचोय स्वार्थ, आमचोय स्वाभिमान, सेल्फ रिस्पेक्ट आमी विकून सोडला, आमचो भावार्थूय आमी विकून सोडला. जाल्यार आमी पळोवया खंयच्या बेसार आमी आसा ते आमचें. त्या प्लेयरा भाशेन आमी निश्ठावन जावया, लॉयल टू आवर कंट्री, टू आवर रिलीजन, आमच्या भावार्थाक, आमच्या देशाक आनी आमच्या गांवांक. तेन्नाच की आमी जे खरे जेजूचे पाटलावदार, जेजूचे खरे गोवाय म्हूण आमी दाखोवंक पावतले. हांव खोड्यांक दिश्ताणे दिली, भेऱ्यांक आयकुशें केलें, थोट्यांक ताणें हात धरून चलोयले, मोन्यांक उलोवशें केलें, कोडकारांक नितळ केली, पिडेस्तांक तांणी दोयेन बोरी केली. कोड्यांक दिश्ताणे दिली, भेऱ्यांक आयकुशें केलें, थोट्यांक ताणें हात धरून चलोयले, मोन्यांक उलोवशें केलें, कोडकारांक नितळ केली, पिडेस्तांक ताणें दोयेन बोरी केली. बरें करीत गेल्ल्या सोमया म्हज्या, कित्याक खुर्सा आयलो तुका, तारण जोडून दिल्ल्या दोनया म्हज्या, बोगोस पातकां तूं म्हाका.
शिसांचे पांय धुले, भुकेल्ल्यांक उंडे दिले, चुकून गेल्ल्या शेळयांक सोदून हाडले. जिविता उंड्यान पोसले, ओतमीक गोठायेन बोल्ले, मोगान त्यागान जिवीत समोर पिले. शिसांचे पांय धुले, भुकेल्ल्यांक उंडे दिले, चुकून गेल्ल्या पातक्यांक सोदून हाडले. जिविता उंड्यान पोसले, ओतमीक गोठायेन बोल्ले, मोगान त्यागान जिवीत समोर पिले. बरें कोरीत गेल्ल्या सोमया म्हज्या, कित्याक खुर्सा हायलो तुका. तारण जोडून दिल्ल्या दोनया म्हज्या, बोगोस पातकां तूं म्हाका. जेजूक जुदासा भाशेन आमच्या खोट्या आपस्वार्थी कोरन्या वरवीं विकूना जावं, ताचो घात घेयना जावं हें आमी सांतल्यान मागुया. उबी रावन थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे नीज पाटलादार कशे ताच्या शिकवणीक चिटकून रावंक आनी आपले कार्या विस्वासीपणी फुडें व्हरूंक आपले पोरजेक विस्वासीपणाची देख ते जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची जुदासान दुडवांक लागून जेजूचो घात घेतलो. आयज दुसऱ्यांचो घात घेवप कांयच न्हू जालां. जावं त्या घरांत, समाजांत, दुडवांक, बाटांक वो वस्तूक लागून असले ताळणीक आमी पयस रावंक एकामेकाच्या संबंदान जिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूट हे वर्साक पातकाचे पोरबेचो आमच्या जिवितान बरो फोड काडूंक आमच्यो कोट्यो सुवयो सोडून दिवंक जेजू खरेंच पूर्ण जिवन जाला म्हूण दाखोवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूट भोव मोगाळ बापा, सगळे संवसारी आशे मेकळी आमकां कोर. युदासा भाशेन पयशांक बुलोवन एकामेकाचो घात घेवंक न्हय, एकामेकाक अविस्वाशी रावंक न्हय. आमी निश्ठावन, आमी विस्वाशी एकामेकाचे भाव भयण कशीं दाखोवंक आनी खरें जेजूचे तुज्या पुताचे गोवाय कशें जिवंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C4 पेज नंबर 29. आमची कातकां धुवन काडून निर्मळ काळजा तुका वोपोवंक देवा आनी मनशा मोदे संदान करूं शांती करूं. आसा जेजू तुवेंच दिल्लो भुरगो तुजो. आसा जेजू
tuwens dilo ulgo tuzo. म्हज्या बापणीन म्हजें तुमचें बलिदान सोरबत विदार देवबापाक मानता तो स्नेह जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नागे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. दयाळ बापा तुज्या कुटुंबाच्या म्हणच्यार आमच्या बलिदानाचेर तुजी काकलुतीची दिश्ट घाल. कश्ट सोंसून आमचे खातीर मेल्ल्या जेजू कोडे गुटा रुपान आमी आतां एकवटाव वो एकवट दिसान दीस वाडोवन आमच्या पुनर्जीवनपणाच्या दिसा संपूर्ण जावं म्हूण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमची सोबे आसूं. आमची काळ जावं बहार होया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरासोर पवित्र बापा सर्व पदवीधरांनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या स्वामी या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो ताच्या जिवीत दितेल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जीवनपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गोरवाचेर ताणें जैत वेली आनी आमचें तारण ताणें केली. ही वर्ती गोडयता सोडवणेची आमी भोक्तीन समोर उमतां ह्या दिसांनी. जेजू देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दळबार संतोषान बरोवन तुजे मुखार निरंतरी तुका वाखाणटा सरकार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit. Dolbaranco, सर्वेस्पोरको. Povit, povit, povit. Dolbaranco, सर्वेस्पोरको. Sorgani संसार बोल्यात तुझ्या वैभवात. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका जयजो. सर्वेस्पोराची नावी येता येता ताकाचो. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका जयजो. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची झर या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी गरोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसोगवेचे आनी ताणें उडो घेतलो. गादयेन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसप आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक. आवडताचो गोट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी एकाचेतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजे मरण परगोटा. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रेतमेचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक फिलीप नेरी आमच्या गोंवडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जेवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची हांगा हाजीर आसलेल्यांची आनी खेरीत भाशेन मिसाची भेट पळयतल्यांची आपली मागणी घालूंक लायल्यान पिटिशनां घालूंक लायल्यान तांची दया कर म्हूण मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना जुदासान मुखेल याज्ञिकांक जेजूच्या दुस्मानांक सांगलें हांव ताका धरून दिल्यार कितें दितल्यात पयशे दाखयले 30 नाणे आनी आपलें कुसियें सगळें विकून ताणें उडयलें तांकां जेजूचो सांगात सोडून तांचो सांगात जोडलो तांचे पाटी एक जॉयंट जालो गुंडांचे आनी ताचो शेवट कितें जालो वयरूच सोंपलो गोळाकूच उरलो ताका मातयेकूय पुरलो ना थंयच ताच्या मोड्याची विठंबणां जाली फकाणां जालीं मस्कऱ्यो जाल्यो पयशांची आस आमचो कोत्ता सत्यानास संवसारी वस्तूंची आस दुडवांची आस कोत्ता आमचो सत्यानास हें सत जुदासाच्या जिवितांतल्यान आमी शिकया आनी आमी संवसारा फाटल्यानूय त्या ताळण्यो पयस करून आमी सर्गीच्या राज्याची आस दवरूंक सर्गीचेंच राज आमी जोडूंक पावूं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा स्वर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारक आकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक मोडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं तुमची सोबे आसूं एकामेकाक शांती देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी जुदास जेजूचो घात घेवंक मुखार सरलो तरी पूण जेजून ताचो मोग केलो ताचे पांय धुले आपल्याच ताटांतलो कुडको काडून जेवणाचो ताका दिलो उगोणीत मोग दाखयलो ह्याच जेजूच्या मोगाक आमी विस्वाशी रावंक आपयल्ली सगळीं सोभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगल्यो वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान
हें म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Jesu maka tuji goro suki zumi zoshi udo uja divya mol bizleche yodrak zulu boru beche uja divya mol bizleche Yontrak solo bolo beche Tuce bogor magna jivi Na bol Jesu ani podri Tuce bogor magna jivi Na bol Jesu ani podri Mitang Jesu punakarsa Dela ponti dela vine Kato lolo rukakado Bigo lolo gurisando Kato lolo rukakado Bigo lolo gurisando Tuce bogor magna jivi Na bol Jesu ani podri Tuce bogor magna jivi Na bol Jesu ani podri आपल्या खाशा पुताक लेगून देवान वाटावंक ना पूण आमाव सोमेस्तां पासत ताका सोडून दिलो म्हणटा सांत पावलो रोमकारांक बरोवन. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, आमच्या ओतमीक उदार पोसणांक तूं आमकां जेजूचें मांस आनी रगत दिताय. हें सोडवणेचें देणें घेवन आमी आतां दादोशी जाल्याव ताचे वरवीं स्वर्गार तुज्या सासणीक जिवितान आमकां वांटो दी म्हूण मागतां. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात जेजूक ताचे पवित्र सोबेक इगोर्ज विस्वाशी रावूं ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी. ए भाग्यवंता भाग्यवंता सांतांतून सांतांतून भक्तांमदीं भक्तांमदीं भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा मोवाळा त्या उलोवपाच्या उलोवपाच्या मोगा पासत पासत जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या त्या तुज्या तुज्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा शेगुणा पासत पासत आनी आनी सांवरो नासलेल्या सांवरो नासलेल्या मोगा पासत मोगा पासत जोपेल्या सोबे जोपेल्या सोबे तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणें तें देणें व्हड व्हड
आणि विचित्र आणि विचित्र मिलाग्री करचे मिलाग्री करचे. या या संवसारात संवसारात असताना असताना ज्या पोरी ज्या पोरी आणि कोणूच आणि कोणूच भोगता भोगता दिले ना दिले ना. तुझ्या उतराकूच तुझ्या उतराकूच मिलाग्री घडोत मिलाग्री घडोत. आणि तू आणि तू सदांच सदांच आयतो असलोय आयतो असलोय. उचारूं उच्चारूं ते उतर ते उतर. गरजेवंतांची गरजेवंतांची मागणी ऐकून मागणी ऐकून उपद्र्यांक उपद्र्यांक सापडलेल्यांची सापडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुझे सोवे तुझे सोवे केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तू भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत. दुकान दुकान चडफडटेल्या सोवे चडफडटेल्या सोवे. तुझे काडीस तुझे काडीस चुरचुरताले चुरचुरताले. दुखवलोल्या दुखवलोल्या. काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी ऐकून मागणी ऐकून मेलेल्यांक पर्यान मेलेल्यांक पर्यान तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. या संवसारात या संवसारात असलोय तेन्ना असलोय तेन्ना तुझ्यान तुझ्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वोस तसली वोस नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातप पातप पेल्याचें तूक पेल्याचें दूख आनी आनी कोनिश्टाय कोनिश्टाय पळेवून पळेवून ताका ताका आदार आदार दिल्या बगोर दिल्या बगोर तुझ्यान तुझ्यान रावनेचो रावनेचो असलें असलें ती रावून ती रावून या नियाळांनी या नियाळांनी आनी आनी तुझ्या मागणे तुझे मागणे देवाताय देवाताय भोवूच भोवूच फळादीक फळादीक म्हूण म्हूण जाणा जावं जाणा जावं हांव हांव दिमेर पडलां दिमेर पडलां. तुझे तुझे इमाची मुखार इमाची मुखार आनी सगल्या आनी सगल्या विश्वासान विश्वासान म्हज्या म्हज्या काळजाच्या काळजाच्या तुका तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता कोर कोर म्हूण म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी मुखार दवरुया हांव मागतां हांव मागतां ती वोस्त ती वोस्त म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं एके एके मिलाग्रीची पर्यान मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो नाय तूं ओडतलो नाय तूं. तोच मिलाग्रीचो तोच मिलाग्रीचो. दोनी दोनी जो ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसताना आसतना एकाच उतरान तुज्या एकाच उतरान वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री मिलाग्री करतालोय करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाडा आनी भोगता मोगाडा भोगता. सांतातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दयाळ दयाळ आनी आनी चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत कानांत जो दादोसतालो जो दादोसतालो तुजे वेंगेन तुजे वेंगेन खेळूं खेळूं तुजें एकूच तुजें उतर एकूच उतर पुरो पुरो मोच्या मागण्यान मोच्या मागण्यान फळ मेळूं फळ मेळूं उलोय उलोय वडा भोगता वडा भोगता तें उतर तें उतर आनी मोचें किरकोळ आनी मोचें किरकोळ आनी दिनवाशी आनी काडीस दिनवाशी काडीस सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें उपकारांत रावतलें. आमेन आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुज्या राज्य आमकां यो तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बुकोस आनी आमकां तालनीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेश्वर तुजे टायसा उस्त्र्या भितर तूं सुदोय आनी सुयेचो पूज जेजू भाग्यवती मरी देवाची माय आमा पापयां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार वैमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदांच सदां काल सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमची सोवे आसूं दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मोदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. आनी सांत आंतोनीचे विनवणेन सोरपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. Sant'Antoni bokta filgaci kureja tuja grontar gelta
गेलता बाळो जेजू राजा तुझ्या ग्रंथार गेलता बाळो जेजू राजा